आज हांव तुमकां ही तिडकी मिडकी दाखयता। तेका इंग्लिशीन क्लस्टर बीन्स म्हणटाय चोय आनी थोडी ती गोवारी म्हणटाय। सो ही जायत जाणां बोल लागना म्हळ्यार ती फूल ऑफ ही तिडकी आहा ती फूल ऑफ फायबर, प्रोटीन, आयर्न आनी फूल ऑफ एंटीऑक्सिडंट। ती डायबिटीक पेशंटांकूय बरी, डायबिटीक प्रिवेंटूय करपा पयलीं कोणा जाल ना तांकां, आनी टायप ऑफ 2 डायबिटिकाकूय बरी। आनी ही आमगे वेरी लेस कंजप्शन जाता। सो ही सगल्यांकू ओवरऑल जायते हेल्थ बेनिफिट्स एक गोवारी आहाय। तर हांव तुमकां आज कितको करपा ती दाखयता। ती करपा हांवें हेचोय 3 कांदे घेयलो आहाय मोटेले, 2 टोमाट घेयलो आहाय आनी हे 4 हांवें लसणू पॉट्स घेयलो आहाय, 4च। आनी हिंगा हांवें हिचोय प्रॉन्स घेयलो आहाय ती करपा। आनी जेन्ना आमी ही तिडकी कातोतली न्हू ती आमी 1 इंच एश कातरपाची। सो ही तिडकी आमी 1 इंच कातरपाची, 1 इंच बारीक कातरूंक नाका। सो ती टेस्ट तुमकां येवपा। सो एश कोन्न हें सगळें कातरपाचें। हे पियावूय सारके बारीक कातरपाचे। बरो फायन हेचे 3 पियाव कातोले आनी ते पियाव हांव हेचो हितून घालता। तुमकां जाय तितलें तेल घाले। हो पियाव आतां बरो भाजपाचो। हांवें लेस ऑयल यूज केल्या, तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी आनी सुबेज ऑयल घालूंक जाता। भाजलो तो पुरो आमी आतां तितून कातलो तें टोमाट घातलें आनी हें टोमाटूय मातशें भाजों जाय, चड एश न्हू। टोमाट आनी मातशें पियाव हें जालां। आतां हांव ती लसूण घेयलो ती हिचोय हांवें क्रश केल्या, हांव सारकें पीस केलें नाय। ती क्रश केलो लसूण हांव हितून घातां। आनी आतां हांव ती सुंगट घेयलो आहाय ती हांव हितून घातां। सो तांकां 1 वा 2 मिनट मातशें एश कोन्न फ्राय केल्ल्या भाशेन करपा जाय। आनी तितून हांव हळदी पावडर घातां। आमगेली सुंगटां मातशें ती भाजलें हितूकूच। आतां आमी आमगेली तिडकी घातली। आमकां जाय तें आमच्यांनी मीठ घालूंक जाता। आनी उदक घालपा तितून। तरी तिडकी तरी सारकी जून आहा जा मातशें चड उदक लागतलें आनी तरी सारकी तोन्नी आहा जाल्यार थोडें उदक लागतलें। कोणाकूच जाय जाल्यार येदीशी मॅगी घालूंक जाता, म्हळ्यार हांव मॅगी घायना कित्याक हांवें हितून जाय ती सुंगटां घायलो आहाय। आतां ती मिडियम फायराचेर उज्याचेर दवरून तुमी शिजोवपाची धांकून। थंय आमगेली तिडकी मिडकी भाजी शिजोता आनी तितून उदक आहा तें उदक मातशें ड्राय जावपा जाय। गेली तिडकी बरी शिजोल्या आनी आतां हांव ती फ्लेम ऑफ कोतलें। हांवें तितून कांयच मसाला घायलो ना, फकत हांवें क्रश करून गार्लीक घायलो आहा आनी येदोसो हळदी पावडर। हांव सांग बी कांयच घायना तितून। तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान घालूंक जाता, म्हळ्यार हितून प्लीज गरम मसाला वो कितेंच कसली पेस्ट बी घायनाकाय। हें ही कोराय हेच सेम भाशेन कोराय तुमी आनी ट्राय कोराय। एश कोन्न सुंगटां जायत घाले। हिचोय म्हगेली तिडकी हिचोय रेडी करून हांवें बावलां काडलो आहा। सो प्लीज ही सगल्यांनी ट्राय करची। एकदम ही तिडकी तुमकां कोड बी कांय लागपाना आनी सारको सुंगटांचो प्रॉन्सांचो बरो टेस्ट येता। सो सगल्यांनी हो मगे विडियो पळयतल्या। आदींच फुडें हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा, गॉड ब्लेस यू ऑल म्हणटा। आनी प्लीज हो म्हजो विडियो आसा तो लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब कराय।